हांगासर एक 8-10 कुत्रे, थंय एक 10 कुत्रे. कितें यो वच करपा म्हणटा ती ना. आतां चलत वता आसतना तूं पळोवना ताका गड्डरलो, ताका गड्डरपाक हाका गड्डरलो. स्कुटरीचेर आतां हांव भुरग्या पावपा वता समज न्ही, फाटल्यान धांवून येता, पांयाक गड्डरपाक सोदता मरे. फोंड्या वाठारांत भटकपी कुत्र्यांची संख्या ही आता लोकां खातीर चिंता करपा सारकी जाल्ली आसा. दिसान दीस भटकपी कुत्र्यांनी हल्ले करपाच्या घटनांनी वाड जाल्ल्याचे चित्र उक्तडार येता. फाटल्या कांय दिसांत फोंड्या वाठारांत सुमार 3 ते 4 केसीस अश्योच कुत्र्यांनी हल्लो केल्ल्याच्यो जाल्ल्यो. ह्या घटनांक लागून प्रशासन कितें उपाय येवजण करतले हाचेर लोक प्रश्न उक्तावंक लागल्यात. दरम्यान आमच्या मुखार एक असो व्हिडिओ आयला जंय अशेच कांय कुत्रे एका जाणट्या बायले फाटल्यान भोंवता. तशेंच एक एकलो मनीस चलत वतना ताच्याय लागीं वता. मात ह्या वेळार हे कुत्रे खेळपाक म्हूण ताच्या लागीं गेल्ले काय हें नेमकें सांगूं येना. भटकपी कुत्र्यांचो वावर वाडिल्ल्यान लोकांक ल्हान भुरग्यांक चलत वचप सामकें कठीण जालां. त्याच प्रमाण जे लोक 2 व्हीलर घेवन वतात तांचेर अचानक हल्लो केल्ल्यान ते खंय तरी पडूं शकता वा तांचो अपघात जावं येता अशी भिरांत लोकांच्या मनांत तयार जाल्या. प्रशासनान हाचेर लक्ष दिवचें त्या प्रमाण पावल मारचें म्हूण सद्याक लोक मागतात. हांगासर एक 8-10 कुत्रे, थंय एक 10 कुत्रे. कितें यो वच करपा म्हणटा ती ना. आतां चलत वता आसतना तूं पळोवना ताका गड्डरलो, ताका गड्डरपाक हाका गड्डरलो. स्कुटरीचेर आतां हांव भुरग्या पावपा वता समज न्ही, फाटल्यान धांवून येता, पांयाक गड्डरपाक सोदता मरे. तशेंच हांगासरूच अशें म्हण न्ही, थंय आसा कुर्तरकार ती कितें ते आर्केड काय कितें तरी, थंय एक 10 सुमार फाटल्यान लागता मरे कुत्रे. तुमी आतां भुरग्यांक कोपाक वयताले? हय, ट्युशनाक. सो हेजेर आतां बंदोबस्त कांयच करिना सरकार. सरकारान कितें उपाय काडूं जाय ताचेर. तांणी थंयच्यान वयल्यान मारूं जायना अशें म्हणून सांगलां, सगळें बरोबर आसा. पूण हे व्हरप कोणे कुत्रे आतां हे, आनी लोक काडटा आनी रस्त्याचेर मरे खावपाक घालता. कितें खावपाक घालपाक प्रश्न ना, पण तेच लोकांच्या आंगार येता न्ही. गाडी घेवन वयतालो, मागीर कुत्र्यांनी अटॅक केलो डायरेक्ट तुजेर. तूं खंय वयतालो? तुमचें नांव कितें? मुक्तार. सो तुमी ह्या सायडीन यो वच करता तुमी? आयज फर्स्ट टायम येयले डायरेक्ट कुत्र्यांनी अटॅक केलो. आमी पळयले ह्या वाठारांतूच फाटल्या दिसांनी बी 4-5 दीस पयलीं हांगासर कुत्रे इतल्या मोठ्या प्रमाणान वाडलेले आसात आनी कुत्रे येता वयता तेंचेर अटॅक करता. आयज आमी हांगासर मुद्दामून हांगासर रावल्ले पळोवपा खातीर की ह्या वक्तार एक जाणटेली जी आसा ती हांगासरल्यान त्या कुत्र्यांक घेवन वयता आनी जेन्ना त्या जाणटेले कडेन जेन्ना कोणी पावता तेन्ना हे जे कुत्रे जे आसा हे त्या लोकांचेर अटॅक करतात. सो आतां हे आमच्या फाटल्यान आसा हेंचेरूय बीन आतां चलते गाडयेर अटॅक केल्लो आसात. आमी ह्या विज्युअलांसून आमी दाखयल्लें आसात की कशा पद्दतीन हे जे पेटे जे आसा हे स्टे डॉग जे आसा हे कशा पद्दतीन लोकांक फोंड्या सोंतोवपाक लागलेले आसात. हेजेर तोडगो काड म्हणून ह्या लोक जे आसा फोंडेचे हे थकलेले आसात. सो खंय तरी सरकारान आतां हेजेर गंभीर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.